मागोया बापा लागी जेजू लागी पवित्र आत्म्या लागी सायबीन माय लागी आमी मागोया। आमची सगळी मागणी चिंतना गोरज जेजूच्याच हातान घालून या जेजूच्या मागण्यान मोगान शांतीन आमी सगळी वांटो घेवया। आमचेच दान आनी मोन या मागण्याचेर दवरया। सगळ्यांनी बाराबोन म्हणचे जेजूच्या काळजाचे मागणे बो मोगला ग्लोबा जेजू आयज तूं म्हज्या घरांत भितर सरलाय। हांव कितलो पातकी जावन कितले फावट हांव तुजेर चुकलां आनी तुवें दिलेल्या बोडान कितले फावट हांवें म्हज्या पेल्या आत्मान केल्या जाय। पूण लोबा जेजू हे तूं सगळे जाणा जावन म्हज्या घरांत भितर सरून फाटीं सरून तुज्याच बोडान भितर सरलोय आनी आयज म्हजो गरबो भावार्थाच्या देण्यांनी आयज ग्लोबा जेजू तुका बास दिता। पयले सुवातेर पेल्याचें बरें करून तुज्या ग्लोबा नांवान वावुरतलो तोच पेलो जावन आसा म्हज्या वायट बऱ्याचो सांगा। तुवें धाडला म्हूण संस्मोता ताका ताच्या आकांताच्या वेळार पडून म्हजें अंतस्करण ताचे सवय आतां सगळ्या म्हज्या पातकांची दूख धरता आनी तुजेच लागीं बोगसणे मागता आनी एक दीस तुज्या राज्यान येवंक आशेता अशें सगळ्यांनी म्हणया जेजूच्या आत्म्या बागेन म्हाका कर जेजूची कुडी सालवार म्हाका जेजूच्या रगतान संतोष बरी म्हाका कर जेजूच्या हळ्याच्या उदकाक निर्मल म्हाका कर जेजूच्या कश्टांदो गोठाय म्हाका कर ह्या म्हज्या जेजू दुनिया म्हाका आय तुज्या पवित्रतायेन म्हाका लिपय निर्विनाकाय तुजे सुसिलो हांव करचो देवसाराच्या फाटलेपणांतलो म्हाका निवार म्हज्या अन्नाच्या वेळार तूंच म्हाका खा आनी तुजे सोजी म्हाका आपोवन तुज्या भाग्यंता सांगता म्हाका न्हू तुका सासण्याच्या सासण्याक अशें सगळीं बसा आनी तुकाईच्या काळजा जेजूच्या कोड मोगे खाली तुज्या
Satu yang temu dula bakar saji suja. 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 Satu yang temu kami Karta Mulia
जेजूच्या नसलेल्या काळजा मुलीच्या सत म्हणता देवा आमची कबूल करा. सगळी बसूनच राहा. जेजूच्या काळजाची लढाई सर्वेस्परा दोन्या आमची कबूल कर. क्रिस्ता सोम्या आमची कबूल कर. सर्वेस्परा दोन्या आमची कबूल कर. क्रिस्ता सोम्या ऐकंपा क्रिस्ता सोम्या दोन्या त्या सर्गीच्या बाबा आमची कबूल कर. त्या पुत्रा संसाराच्या सर्वंतरा आमची कबूल कर. देवा स्पेस संत आमची कबूल कर. साती त्रिदान एकल्याच देवा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सासण्याच्या बापाच्या पुत्रा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा आपण मुलीचे कुशीन देवस्पी संतात बोललेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या पुता सोमी एकवटलेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा पागियोन देव तेंपला आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सर्वेस्पराच्या ठिकाणा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा देवाच्या घरा स्वर्गीच्या दारवंट्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा देव मोगाच्या सौत्या आख्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा नीतीच्या नी मोगाच्या आयदना आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा बरेपणान मोगान बोललेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सोन शेगून असलेल्या कांय सांगाला आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सोनोन फावो जालेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सोमेस काळजाच्या राय आणि माझा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा संतून असता संतिकाय जन्माची सोद बांधारा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा संतून असता सगळी देवपणाची बोलती आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सतत देवबाप सगळंच मागवला आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सची पोती आम्ही समेस बोलता आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा ससण्याच्या दोंगराच्या आफ्रिका आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सोसनिकाच्या नी ओगोणी कपुतीच्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा समेस तुका उलो मातेल्या ताई द्रेस्ता आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा जिवितात भाग्यवानपणाचे जुरी आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा आमच्या पातकाच्या फारीकपणा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा अपमानाच्या बलिनी बोललेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा आमच्या खोटेपणापासून पोती झालेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा मोरापर्यंत पावते झालेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा बालेनी विधारलेल्या आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा सोड बुजवण्याचे सुरी आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा आमच्या जीवितानी जीवनपणा आमची कबूल कर. जेजूच्या काळजा आमचे
संस्कार आणि समाधान जेजूच्या काळजा पातकेचे बोले जेजूच्या काळजा तुझे पात्यातल्यांच्या सर्वस्व जेजूच्या काळजा तुझे काय मोठ्याल्यांच्या परमेश्वर जेजूच्या काळजा समेस भाग्यवंतांच्या दादोसपणा देवाची शिरे संसाराची पाटका काढता देवाची शिरे संसाराची पाटका काढता देवाची शिरे संसाराची पाटका काढता आता मी सुगली मागोया आमच्या पूर्वी सुवेच्या पाप सर्वकथे सगळ्या कार्द्या बिस्मा पाद्री माद्री कथे आमच्या इगोजेच्या पादीदारा पातकुरा कथे सगळ्या आमच्या मेरशेच्या पाद्री कथे पिढीत कष्टोतल्या पाद्री माद्री कथे इग्नोस मतेच्या गोरजा कथेत आम्ही मागूया जेजूचा आणि साहेबी मायचो आधार आणि आशीर्वाद तांकां मागोन जेजून शिकवलेले मागणे ताचे खातीर बापाक सगळी संगतान उबारया आम्ही सगळी उगडास करून मागोया या जगाच्या आणि या घरात राहतल्या या फॅमिलीच्या मरण केलेल्या सगळ्या मेलेल्यांच्या आत्मे खातीर आम्ही मागोया मरण गेल्या घरातली पूर्वजां आणि वडिलां तांच्या आत्म्याक आम्ही मागोया सर्गीच्या राज्यान बोगसोणे काकूत सर्गीच्या राज्यात सर्गीचे सूख असोच काय तांच्या आत्म्याक फावजा आमचे मागणे एक एकल्याचे तांच्या आत्मे खातीर आम्ही ते भेटूया सगळे म्हणून आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य आमकां येवं तुझी इच्छा स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमचे जेवणाक आमकां तशी आमची पापां बोस आनी आमकां आनी नमोते तुझे बरे सगळे सगळे आसा तुझ्या बरे सगळो आनी सगळो जेजू बरे महिमा बापा पिता आणि पवित्र आत्म्या आम्ही मागोया या घरान रावतली फॅमिली खातीर आवय खातीर बापाय खातीर ताच्या भुरग्या खातीर ताच्या पुता सुनील नात्रा खातीर ताचे दुवे जावया नात्रा खातीर आनी ताचे सगळे फॅमिली खातीर आमी मागोया जेजून आनी सायबीन मायक तांकां सगळे बेसावांनी सगळे देण्यानी गोच्या आत्म्याची आनी कुडीची देणी सावधानी भलायकी शांती संस्कार या घरात रावतले फॅमिलीक फावजां आमी मागोया आनी ह्याच घरांतली फॅमिली बापा लागीं जेजू लागीं पवित्र आत्मे लागीं सायबीन माय लागीं कितें मागता कितें सोदता आनी कितें ताका उणें तें कितें ताका गरज तें जेजूनच ताच्या मागण्यांक आनी उल्याक कान दिवं आनी मागता तें गरज तें ह्या घरांत रावतले फॅमिलीक फावजां हे फॅमिलीची मागणी चिंतनां गरजो दुखी आनी खोटी जेजूच्या हातांत घालो जेजून शिकवलेले मागणे फॅमिली खातीर आमी बापाक उबारया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य आमकां येवं तुजी इच्छा स्वर्गात जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आज आमकां दी आनी आमचे जेवणाक आमकां तशी आमची पापां बोस आनी आमच्या
संस्कार दिगे सैबी माय या घरात रावतले सगळे फॅमिली त्यांच्या सगळ्या कुटुंबाक त्यांच्या परदेशांत भाव करतल्या सगळ्या भाव भयणां आमकां एकठांय जाल्लेल्या सगळ्या भाव भयणां संस्कार दी म्हूण आमी तुज्याच लागीं मागता माय नमन मुली कृपेन बोलले सर्वेस पद तुजेताय आसा कष्टांमोदी तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू राणी संस्कारचे आदर दिगे सैबी माय या घरात रावतले फॅमिली आमकां सगळ्यांक एकठांय जाल्लेल्या भाव भयणां या गांवच्या सगळ्या भाव भयणां आख्या संवसाराक पिडेन कश्ट केल्या भाव भयणां मरणाचे तोडीर कश्ट केल्या भाव भयणां गोजीक आकांताक त्रासाक दुखी कोतीक सांपडलेल्या भाव भयणां तुजो आदार दी म्हूण आमी तुज्याच लागीं मागता माय नमन मुली कृपेन बोलले सर्वेस पद तुजेताय आसा कष्टांमोदी तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू राणी संस्कारची सही माय आख्या संवसाराक झगडी झुजां घेरा तुझ्या पुता जेजू लागीं विनंती करून माग माय आनी आख्या संवसाराक शांती आनी संस्कार करून आमी तुज्याच लागीं मागता माय नमन मुगे कृपेन बोलले सर्वेस पद तुजेताय आसा कष्टांमोदी तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आणि आमच्या गावात आपल्या दिलेल्या सगळ्या उपकारांक देण्यात आर्गां दिल्या बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक सायबी माय जाल्यार सगळे एगोरीच्या दुखान आनी सुखान जेजून आपलो आदार आनी आशीर्वाद दिला देखून ही भयण दिनवासता आनी आर्गां दिता तशीच आमी एकठांय जाल्लेल्या सगळ्या भाव भयणां खातीर हे भयणीन मागोवंक मेळटा सगळीं हिंगा येयल्या कितें ना कितें तांकां बरो जावं कितें ना तांकां आदार जावं जेजूचो सायबीन मायचो जाल्यार येद्या वेळार तुमची मागणी एक एकल्याची एकठांय जाल्या त्या भाव भयणांची जेजूच्या हातान घालून
सगळी आमकां कितें गरज कितें उणें कितें जाय कितें नाका कितें बरें कितें वायट तें सगळें आमकां जेजूच्या हातान घालून जेजून शिकवलेलें आमच्या जण एकल्या खातीर आमच्या जण एकल्याच्या इंटरेस्टा खातीर सावध भलायकी खातीर दुयेंस पिडा खातीर सगळ्या वायटा आनी बऱ्या खातीर आमच्या जिविता खातीर आमच्या घरा भायर रावतल्या एक एकल्या भाव भयणा खातीर हें सगळें आमी जेजूच्या हातान घालून जेजून शिकवलेलें मागणें सगळी संगतान बापाक उबारया आमच्या बापाक तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आता मी सगळी हे फॅमिलीक दिलेल्या उपकारां देण्या खातीर सगळ्या ओचऱ्या मिलाग्री खातीर आनी आमकांय सण एकल्याक जेजून दिलेल्या उपकारां देण्या खातीर सावध भलायकी खातीर आमच्या ह्या जिविता खातीर जेजूचे काकुती खातीर जेजूक आमी आयच्या दिसा खातीर सगळीं गायन करून आर्गां दिवया आर्गां तुका सोम्या आर्गां तुका दोन्या आर्गां तुका आनी सासना तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोकोच्या तुवें म्हाका मोचलोय तुजी चाकरी कोच्या तुवें म्हाका मिचलोय सासनाक सुखाक पावच्या तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय तोरी म्हाका फावो न्हय सोम्या म्हाका फावो न्हय आर्गां तुका सोम्या आर्गां तुका दोन्या आर्गां तुका आनी सासना बाबाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावे आमीन